माडेल थिवी हांगासर तेंचो हितेश हो माडेल थिवी रावतालो. तेका थिवीच पयर तो घरा वयतना तेका ब्रिजा गाडी तेका वाटेरूच तेका हाडयलो आनी तेका किडनॅप केलो. किडनॅप करून तेका गाडयेन पळय 3 जाण आसले. 3 जाणांनी हेका किडनॅप करून एक रुमार येलो. तेका थंय बांदून घातलो आनी तेका बरोच मारलो. तेज्या पेरंट्साक फोन लायलो आनी पयशांची डिमांड केली. तेज्या बापायन खंय तो फोन उखल्लो. बापायक दिसलें कोण तरी फकाणां करता आनी शेकलो. सो बापायन तो फोन कट केलो. सो तांकां कळ्ळें की हेंच्या कडल्यान आमकां कांय गावचें ना. तेज्या कडेन जे वॉलेटान जे कॅश आसले ते घेतले आनी तेज्या हातीन रिंग आसली ती घेतली आनी हेका पयलो धरिल्लो थिवी हांगासर तो हेका सोडलो. आनी हो घरा वचूंक हेणें फॅमिलीक सांगलें की आपल्या बापायच्या आपल्या कडेन इन्सिडंट जालो. सो रोखडीच हितेशाक घेवन तेजी फॅमिली कोलवाळे पुलीस स्टेशनार गेली आनी कंप्लेन हे दिली. आनी ह्या कंप्लेनीच्या आदारार कोलवाळचो PI आनी तेज्या स्टाफांनी महाराष्ट्रा वचून जे एक्यूज आहात 3 जाण तांकां अरेस्ट केल्ले आसा. आनी आतां ते 3 जाण जे एक्यूज आहात तांकां जेलीन घातिल्ले आसा आनी आतां तेंची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. स्टुडंटा खातीर संरक्षण.